मनान एक, तोंडान एक आणि करता तिसरेंच. अनेक संस्थांनी हें दिश्टी पडटा. त्यामुळे हें समजा जालें जाल्यार ताज्या मोठें नुकसान जें आसा त्या संघटनेक जाता आनी एकंदरीत लोकांचो विश्वास जो आसा तो ताजे वयलो मातसो पयस जाता. आनी कशें श्री गोमंतक परशुराम संस्था जी तुमची आहा, हय. भितर अशें कितें वेगळेपण आहा जितून जेणे करून लोकांनी तुमच्या वांगडा काम करचें किंवा लोकांनी काम करपाक जाय? आनी लोक थोडे लोक म्हणटाले जेन्ना तूं RSSन आसता किंवा खंयच्या संघटनेन आसता तेन्ना तुका ते इजिली नोकरी गावपाक शकता रे, सरकारी नोकरी गावपाक शकता रे स्पेशली. ही खरी गजाल सर? आनी जनरल लोकांचें कितें जातलें सर हे समज खरी गजाल जाल्यार? ना अशें सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे युनिक एज्युकेशन खूप खूप स्वागत आसा. सर तुमी धाकट्या स्वयंसेवक संघाचे संस्कार तुमचे जालेले फूल फॅमिली संघान आसात. तर तुमकां एक म्हाका सुरवातीक अशें विचारूंक काय दिसता की तुमची जी तुमी संस्था उबी केली, संस्थापक जाले, तेंची कल्पना कित्या खातीर तुमकां येयली? संघ आसतना किंवा बाकीचे जे सगळे हे आसतना? संघ स्वयंसेवक आशिल्लोच ल्हानपणा पासून अजूनय आसा, पण तातूंत काही मर्यादा आसता. एका सर्टन वेवस्थेन तुमकां काम करचें पडटा. म्हाका चौफेर काम करपाची इच्छा आशिल्ली, सो त्यामुळे एक कितें तरी संघटना गोंयची आताची परिस्थिती जी आसा ती पळोवन आनी तातूंतल्यान म्हाका बौद्धीक, रचनात्मक आनी आंदोलनात्मक हे तिनूय आयाम जे आसा ताज्या अंडर ह्यो कामाच्यो विधी ज्यो आसा ताज्या अंडर म्हाका काम करपाचें आशिल्लें. त्यामुळे एक 10 जाण आमी एकठांय आयले, सगळे यंगस्टर्स 5 वर्सां पयलीं, 4 वर्सां पयलीं. आनी गोव्यान एक अशा प्रकारचें संघटन आसचें जे कन्स्ट्रक्टीव कामां, विधायक कामां, रचनात्मक कामां तातूंतय आमचो वांटो आसतलो. बौद्धीक आयाम जो आसा तोय आमी एक्सप्लोर करतले आनी गरज पडली जाल्यार आंदोलनात्मक हें जें आसा, विधा जी आसा, कितेंय संकटां आयलीं आमच्या संस्कृतीचेर जाल्यार आंदोलनात्मक असो स्टँड घेवचो, अशा प्रकारचें एक आमी संघटन उबें करचें ह्या प्रेरणेंतल्यान श्री परशुराम गोमंतक सेना आमकां स्थापन करची पडली. सर हेजो एक आतां कशें RSSचे किंवा बाकीच्यांचे सिमिलर मोटीव आसता. तुमकां खंयची संस्था उबी करतना खूब स्टार्टींग कश्ट लागता, त्रास पडटाच. तुमचे खुबशे व्हिडियोज पळयले, तुमी खुबशे मिडियानी सांगलेले आहात, तुमी लोकली भोंवता, लोकांचे प्रॉब्लेम्स उखलता, तेन्ना खूब तुमकां त्रास जावंक ना सुरवातीकूच? सुरवातीक प्रत्येक काम घेताना आनी स्पेशली सामाजीक क्षेत्रांत तूं जेन्ना वावर करता तेन्ना समस्या ह्यो ज्यो असतात त्यो येतातूच. कठीण हे येतात, म्हणजे अनेक हर्डल्स येतात, ऑब्स्टॅकल्स येतात, पण ताजेर मात करून मागीर आमचें ध्येय जें आसा तें ध्येयपूर्ती वटेन वाटचाल जी आसा ती आमकां आश्वस्त करता. आनी मूळ संघटनेचो सिद्धांत जो आसा हो धर्म आसा, तो सनातन आसा. त्यामुळे त्या सिद्धांताची ताकद आसता. सुरवातीक अनेक हें जाले, त्रास जाले, अनेक समस्या आयल्यो, पण ताजेर मात करून आज श्री परशुराम गोमंतक सेना ही एक बऱ्या सामाजीक संघटनेच्या नांवारूपान आज गोंयान कार्यरत आसा. परशुराम गोमंतक सेना जी आहा पळय तुमची स्थापन जाली पळय, तितून वेगळें कितें आहा बाकीच्या संस्थेकून? वेगळेपण अशें कांय ना. रजिस्टर्ड संघटन हें, आनी हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आमकां तिनूय आयामांनी संघान कशें आसा, अनेक क्षेत्रां आसा. सेवा तूं करतलो समाजाची जाल्यार सेवा भारती आसा, क्रिडा क्षेत्रांत वचूंक जाल्यार क्रिडा भारती आसा, शिक्षण क्षेत्रांत काम करूंक जाल्यार शिक्षण क्षेत्रांत विद्या भारती आसा, आंदोलनात्मक तुका काम करूंक जाय जाल्यार ABVP आसा, राजकीय आसा जाल्यार BJP आसा. आमकां बौद्धीक, रचनात्मक आनी आंदोलनात्मक अशा तिनूय प्रकारचे आयाम एक्सप्लोर करूंक जाय आशिल्ले आनी त्या दृश्टींतल्यान आमची वाटचाल चालू आसा. त्यामुळे ह्याच प्रेरणेन आनी तातूंत कांय मर्यादा कोणाच्यो आसच्यो न्ही. अनेकदां संघटनेन काम करता आसतना अनेक मर्यादा, हांवें जशें सांगलां तशें, तुमकां तुमचेर कोणाचो तरी कंट्रोल आसता आनी ती एक वेवस्था आसता संघटनेची. तातूंत सगळें जशें स्वातंत्र्य आसूंक जाय तशें मेळना. त्यामुळे आमकां एक तिनूय आयाम एक्सप्लोर करपा खातीर एक वेगळें संघटन हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे तें करपाची कशी गरज दिसली आनी त्या दृश्टीन आमी सक्रीय आसात. तर श्री गोमंतक परशुराम सेना हेच नांव कित्याक दिलें गेलें संस्थे खातीर? गोंयचे
स्कंद पुराणाच्या 18व्या अध्यायान गोंयचे सांस्कृतिक ओळख जी आसा ती श्री परशुराम भूमी अशी आसा. त्यामुळे गोंयचो साहेब खरो जो आसा तो भगवान परशुराम अशे आमचे सगळ्यांचे राष्ट्रवादी आणि धर्माधिष्ठित लोक जे आसा तांची मान्यता आसा. त्यामुळे श्री परशुराम गोमंतक सेनेंतल्यान एक आंदोलनात्मक अशें स्वरूप कशें येता. गोमंतक म्हणटकूच सांस्कृतिक ओळख गोंयची आणि ती सांस्कृतिक ओळख मागीर श्री परशुरामांच्या अधिष्ठानाचेर जावची म्हणून हें नांव जें आसा ताजो आमी विचार केलो. सर अशें उदक जनरली आमी पळयता ह्यान पयले उदक आसा जशें की सोशल जे एक्टिविस्ट असतात खबर आसा सुरवातीक सोशल वर्क करपाक स्टार्ट करता तेंचो मेन एक्टिव एकदा आसता की आमकां फुडें पॉलिटिक्सान वचपाक जाय म्हणून अशें कितें तुमचें आसा तकलेन किंवा अशें ना सद्या पर्यंत तरी अशें हें ना. समाजाची निरपेक्ष निसंग निस्वार्थ रितीन सेवा करची. पारस्परिकता आणि पारिवारिकता इंटरकनेक्टेड आणि इंटरडिपेंडन्स परस्पर पूरकता ह्या तत्वांचेर एक एकरस एकात्म संपन्न समाज निर्मित करपाचो. अनुशासित समाज, देशभक्त समाज, संस्कृती प्रेमी समाज अशा प्रकारचे ध्येय घेऊन आमची वाटचाल चालू आसा. तुम्ही मध्ये एक पुराणांत केला निस्वार्थ भावनेन करपाक जाय म्हणून पण ऍक्च्युली सर निस्वार्थ भाव म्हणजे कितें सर ऍक्च्युली हे पळोवपाक दिसना सर दाखयता थोडे जाणां मागीर थोडे जाणांचे दिसत ना पण ऍक्च्युली निस्वार्थ भाव कितें जेन्ना सोशल काम करता तेन्ना निस्वार्थ म्हणजे सेवेचें डेफिनेशन जें आसा तें मनुष्य योनी पशु योनी मनुष्य योनी कर्म योनी पशु योनी जी आसा ती भोग योनी अशी आमी मानतात आमच्या संस्कृतीन. दोनांकूय संवेदना असतात. जनावरांकूय संवेदना असतात दोळ्यान तांच्या दुखा येता आनी कितें पण मनशाक परमेश्वरान बुद्धी दिल्या बाकीच्या पशूंक दिवना. त्या बुद्धीच्या आधाराचेर त्या संवेदनशीलतेच्या आधाराचेर मनीस फुडली कृती करूंक शकता ताका करुणा म्हणटात. आणि त्या करुणेंतल्यान जावपी मागीर एक्शन जी क्रिया जी आसा ताका आमी सेवा म्हणटात. सेवेचे तुवें म्हणिल्ल्या प्रमाणे व्यापारीकरण चल्लां, राजकीयकरण चल्लां आणि मूळ भाव जो आसा आमच्या संस्कृतीन सेवेचो जो आसा तो खंय तरी प्रदूषित जाल्ल्याचें चित्र आसा. पण ताजेर मात करून दानधर्म आसत, पुण्यधर्म किंवा बाकीच्यो संलग्न सेवा कार्यां आसत तातूंत समाजाच्या मदतीन आमचे अनेक वेलविशर्स आसात आणि आमची विश्वासार्हता आता बरी वाडल्या समाजा मदीं. मोठी प्रक्रिया ती. त्यामुळे तांच्या मदतीन उपेक्षित वर्ग जो आसा वंचित वर्ग जो आसा आमचे गोंयकार आसात बाकीचे मागीर गरीब लोक आसात तांच्या पर्यंत पावप तांच्या जिवनाक वळण दिवप तांच्या जिवनाक योग्य दिशा दिवप अशा प्रकारचे काम जे आसा ते आमी निस्वार्थपणे करतात. आणि हे काम करता आसतना आमी आमच्याय बोल्सांतले पयशे जे आसात ते आमी थंय खर्च करतात आणि ताजे आमकां तसूभरूय वायट दिसना. त्यामुळे सेवा ह्या मूळ स्वभावानूच श्री परशुराम गोमंतक सेनेच्या आसा. सर तुम्ही म्हटलं आता एक सांगलं की तुम्ही म्हणजे पैसे उदक घालतात जेन्ना सेवा करता तेन्ना थोड्या जाणां अशें आसा की पैसे ओडपा खातीर येता ऍक्च्युली दिस इज द रियलिटी. आनी सर इलेक्शन टायमार खुबशे जाण सोशल एक्टिविटीज सोशल वर्कर म्हणून पोस्टर्स लायता काम करपाक सारकें करता आनी इलेक्शन काबार तो गायब जाता. ह्या लोकांक आमी कशें वळखपाचें कारण हेका लागून समाजाक खूब त्रास जाता समाजाचो एक प्रॉब्लम आसा एक. समाजान आपल्या लेवलाचेर हे टॅकल करचें पडटा. दुर्दैवान गोंयचो समाज जो आसा तो तसो प्रगल्भ समाज असो आसा आणि सगळे म्हणे एकचार एकवट जाती धर्म हाच्या पलीकडे वचून विचार करणारो निसर्गान प्रत्येक निसर्गाच्या अस्तित्वान भौतिक उपस्थिती बरोबर अभौतिकता सुद्धा पळोवपी अशा प्रकारचो गोंयचो समाज जो आसा तो फक्त हे राजकारण जे आसा डिसऑनेस्ट राजकारण पॉलिटिक्स ते कशें डील करप ते तांकां कळना ह्या समाजाक. सो इतलोच हे आसा तो प्रश्न आसा आणि ही फेज जी आसा ती पासिंग फेज आसा. एक वेळ असो येतलो जातूंतल्यान आमच्या सारक्यो संघटना समजा सक्रिय जाल्यो सगळ्या गोंयभर जाल्यार सामुहीक स्वाभिमान जो आसा म्हणजे स्वत्वबोधांतल्यान स्वाभिमानांतल्यान सामुहीक आत्मविश्वास निर्माण जाता आणि त्या आत्मविश्वासाच्या आधाराचेर स्वावलंबन आणि स्वयंपूर्णता असो तो सिक्वेन्स. सो आमी हेच सुत्रां घेवन
तो संबंध हे सूत्र जें आसा सगळो क्रम जो आसा तो संक्रमीत करपाचो आमचो प्रयत्न आसता आनी समाजाक स्वाभिमानी तूं कितलो करूंक शकता, स्वयंपूर्ण कसो करूंक शकता, सामाजीक दृश्ट्या राजकीय दृश्ट्या अनेक घोशणा जातात, ताजें प्रत्यक्ष रुपांतरण ते स्वयंपूर्णतेन जाता अशें आमकां दिसना. कारण राजकारणाक लाचार समाजूच सद्याचें राजकारण जें धनबल आणि बाहुबलाच्या आधाराचेर जें चल्लां गोव्यानूय ते स्वयंपूर्ण मनशाक समाजाक करूंक शकना, तांकां लाचारूच मनीस लागता. त्यामुळे अश्यो आमच्या असल्यो संघटना ज्यो आसा त्यो सगळ्या गोंयभर सक्रीय जावच्यो पडटल्यो आणि हे पटोवन दिवचें पडटलें लोकांक. मोठें काम आसा तें, पण तें इम्पॉसिबल ना, अशक्य काम ना तें जातलें. सर स्वयंपूर्ण गोवा म्हणजे एक्झॅक्टली कितें? हो टर्म्स खूब कडेन आयकला, खूब कडेन पोस्टरांचेर दिसता. स्वयंपूर्णता म्हणजे राजकीय अवलंबितता जी आसता म्हणजे पॉलिटिकल डिपेंडन्सी. म्हणजे कितेंय जालें जाल्यार आमदारा कडेन वचप, कितेंय जालें जाल्यार ह्या मंत्र्या कडेन वचप, त्या मंत्र्या कडेन वचप. प्रशासकीय यंत्रणा जी आसा ती आमच्या सेवेक आसा हाचो आत्मबोध आमकां पयलीं कळूंक जाय. ते आमचे बापूय न्ही, गव्हर्नमेंट सर्वंट्स, कलेक्टर धरून मामलतदार धरून सगळे सब रजिस्ट्रार ही यंत्रणा भ्रश्ट जाल्या सध्या. आणि हाका पूर्णपणे गोंयचें राजकारण भ्रष्टाचारी राजकारण, स्वैराचारी राजकारण, ताचे अनेक रुपां आमकां वेगवेगळ्या पद्दतीन दिसून येता. ही यंत्रणा भ्रश्ट जाल्ल्यान डिपेंडन्सी एक पॉलिटिशियन मुद्दाम निर्माण करता की ताजे कडेन येवनूच ती मागीर कामां जातली. अशा प्रकारच्या एक चुकीच्या दिशेन व्हरपी राजकारण हांगा प्रचलीत जालां. हें दुर्दैव. त्यामुळे हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे स्वयंपूर्णता हें समाजानूच करचें पडटलें. ताचो राजकीय संबंध कांय ना. राजकारण जें आसा किंवा सत्तातंत्र जें आसा ताजे स्वभाव जो आसा, सत्ता जी आसता राजकीय सत्ता, ग्लॅमर आणि पावर हे ताजे हें विशेशता सत्तेची. ताज्यो हे ज्यो आसात म्हणजे वीक पॉयंट्स ज्यो आसात ती म्हणजे कालक्रमेण भ्रष्टता आणि एकाधिकार आणि सर्वाधिकार. म्हणजे आपूण सर्वोच्च स्थानाचेर कसो तरी पावूंक जाय. आणि दुसरें एक एडवांटेज जी मेळटा सत्तातंत्राक ती म्हणजे तंत्राची विशालता. तंत्र म्हणजे सिस्टम मेकॅनिझम जे आसा आणि साधनांची विपुलता, रिसोर्सिसाची हे मॅग्नॅनिमिटी. पण ताजो योग्य वापर जायना. त्यामुळे ते योग्य वापर करपाक प्रवृत्त करपी संघटना समजा निर्माण जाल्यो जाल्यार गोव्यान सुद्दां अनेक उदाहरणां आसात. अनेक गांव आसात जे स्वयंपूर्ण आपापल्या पद्दतीन जाल्यात. गांव म्हणून तांची कितें जी कर्तव्यां जी आसात तांचे निर्वाहन ते करतात. ते फक्त बिनीथ द सरफेस रावतात, ते प्रसिद्धीन येना. त्यामुळे स्वयंपूर्णता गोव्यान आसा ती फक्त वयर सरफेसीचेर जी लाचारी आतां हळूहळू पसरूंक लागल्या दिशाहीन राजकारणामुळे, ती समजा जाग्याचेर हाडटलो आणि ताजें परिवर्तन स्वयंपूर्णतेन तूं करतलो जाल्यार लोकप्रबोधन, जनप्रबोधन, ताका सुसंगत अशे उपक्रम, ताका सुसंगत अशे अनेक कार्यक्रम, अनेक एक्टिविटीज अश्यो ऑर्गनायज करच्यो पडटल्यो जातूंतल्यान स्वयंपूर्णता ही सिद्ध जाता. सर जर आनी एक असो प्रश्न येता आनी लोक थोडे लोक म्हणटाले जेन्ना तूं RSSन आसता किंवा खंयच्या संघटनेन आसता तेन्ना तुका ते इजिली नोकरी गावपाक शकता रे, सरकारी नोकरी गावपाक शकता रे स्पेशली. ही खरी गजाल सर? आनी जनरल लोकांची कितें जातलें सर समज खरी गजाल जाल्यार? ना, अशें आसना. संघान काय तूं अपेक्षा घेवन गेलो अशें संघाक अपेक्षीत नसता. हांव संघाचेर उलोवपी, हांव एक फक्त सामान्य स्वयंसेवक, हांव तांचो अधिकारी न्ही. पण म्हाका जो कितें जो अनुभव जो आयला, संघान फक्त डिपॉझिट आसता. तुवें तुजी सगळी शक्ती तनमन धनपूर्वक हो देश जो आसा तो परम वैभवा पर्यंत पावोवपा खातीर ज्या प्रकारचे निर्देश संघ दिता त्या निर्देशा प्रती तुजी कटिबद्धता, प्रतिबद्धता जाय पडटा. त्यामुळे विड्रॉवल ना, फक्त तुजें डिपॉझिट आसा. उलट कोणाक जाका गट्स आसा ताणें संघान येताना कांय स्वार्थाचो विचार न करता तुजे कडेन कितें जें आसा तें दिवपाच्या हातून तुवें मानसिकतेन येवचो पडटा. हे वयल्या वयर ह्या सरफेसाचेर हें पसरयलें वता काही जाणां कडल्यान. पण तशें संघाचें स्वरूप ना. संघाचो आसलो जाल्यार सरकारी नोकरी मेळटा, मागीर तुका गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा जाल्यार ताका आनीक हें मेळटा, मुख्यमंत्री जाता, पंतप्रधान जातात. अशी पद्दत जी आसा ती राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान हांवें तरी पळोवंक ना. सर आनी एक अशें
श्री गोमंतक परशुराम संस्था जी तुमची आहा हय. भितर अशें कितें वेगळेपण आहा तितून जेणे करून लोकांनी तुमच्या वांगडा काम करचें किंवा लोकांनी काम करपाक जाय? हय, आमी एक ध्येय घेवन जें चल्लां तें म्हणजे धर्म हें शाश्वत तत्व. आमकां अशें दिसता की ह्या धर्मांतल्यान एक संस्कृती तयार जाली. त्या संस्कृतीचेर सगळो भारत देश आनी गोंयूय आमचें अधिश्ठीत आसा. त्या संस्कृतींतल्यान अनेक जीवनमुल्यां जीं आशिल्लीं ती निर्माण जाली. अनेक जीवनमुल्यां म्हणजे केवलागो भवती केवलादी, म्हणजे एकटें कोणें जेवण जेवंक जायना. मा गृदः म्हणजे चड लालच करचो न्ही. अति सर्वेशां वर्जयती, खंयच्याच गजालीन अति तुमची जावंक जायना. अहम चौर्येण भोगम न अनुभवामी, दुसऱ्याचे चोरून तुम्ही सुखी रावंक शकना. अशा प्रकारची हजार जीवनमुल्यां जीं आसा ती ताजें आज विस्मरण जालां समाजात. ताका अनेक गजाली मॉडर्निटी आसात, पाश्चात्तीकरण आसत, ते विस्मरण जाल्ल्यामुळे समाजात मातशी विसंगती, प्रमाद मातसो दिसूंक लागला, आळस्य रूढ जाला, लाचारी रूढ जाल्या. त्यामुळे ही जीवन तत्वां जीं आसात ज्या आधाराचेर समाज आमचो अधिष्ठीत आशिल्लो ती पुनर्प्रस्थापीत करून एक समाजीक मोठी शक्ती उबी करची आणि जाचें अधिष्ठान जें आसा तें नैतिकता आसतलें. अशा प्रकारचें कार्य घेवन आमी फुडें चल्ल्यात. ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. युवा वर्ग हळूहळू आमचे कडेन येवपाक लागला, कारण हें शाश्वत काम आसा. आमी परशुराम गोमंतक सेना म्हणून आमची कितें तरी वेगळी आयडेंटिटी आणि कितें एका वटेन तें बरें आसा, पण धर्म हें शाश्वत तत्व धरून धर्म हांगा व्यक्ती सापेक्ष संघटन न्ही. धर्म हो आमचो दिशादर्शन करपी हें सगळ्यांत मोठें तत्व जें आसा तो आमचो गुरू आसा. त्यामुळे त्या धर्मानुसार धर्मप्रमाण व्यक्ती, धर्मानुकूल समाज, धर्मानुकूल समाजाच्या आधाराचेर धर्माधिष्ठित राज्य रचना अश्यो ह्यो 3 मोखी घेवन आमी कार्य करतात. आणि हळूहळू जनप्रबोधनाच्या आमच्या स्वताच्या उपक्रमांतल्यान कार्यक्रमांतल्यान लोकांक तें दिश्टी पडटलें. तर एक सामान्य मनशाचो असो एक प्रश्न आसतलो, गोंयांतल्यान आमी उलोवया, गोंयांत खुबशे संस्था आसात, खुबशे थोडे संस्था बऱ्या भशेन काम करतात, थोडे संस्थांचें काम दिसना, भितरल्यान खरेंच बरें चालू आसा. सामान्य मनशान खंयच्या संस्थे वांगडा काम करचें कळना थोड्या सामान्य मनशाक, तेणी कितें करचें? ना, हो असमंजस जो आसा ते एकंदरीत विश्वासार्हता अनेक संघटनांची तुवें म्हणिल्ल्या प्रमाणे संघटना अनेक निर्माण जातात, पण तांची क्रेडिबिलिटी, विश्वासार्हता जी आसा ते तांच्या बिहेवियरामुळे, म्हणजे तात्कालिक आमिशां कांय असतात, तुका कॉम्प्रोमायज करूंक लायतात अनेक गजाली, ह्या आमिशांक ते बळी पडटात. त्यामुळे एकंदरीत क्रेडिबिलिटी संघटनांची जी आसा ती सकयल पावला हें मान्य करूंक जाय. आणि ताका फक्त एकूच मार्ग जो आसा तो तूं जें सांगता, तूं जें उलयता तशें तूं करता. मनस्य एकम वचस्य एकम कर्मण्येकम महात्मना, मनस अन्यत वचस अन्यत कर्मण्य अन्यत दुरात्मना, अशा प्रकारचें आसा. त्यामुळे मनान एक, तोंडान एक आणि करता तिसरेंच. अनेक संस्थांनी हें दिश्टी पडटा. त्यामुळे हें समजा जालें जाल्यार ताज्या मोठें नुकसान जें आसा त्या संघटनेक जाता आणि एकंदरीत लोकांचो विश्वास जो आसा तो ताजे वयलो मातसो पयस जाता. सर, एका लिडरा फाटल्यान एक स्पिरिच्युअलिटी खूब गरजेची आसता. तुमी स्पिरिच्युअलिटी कशें पळयता किंवा तुमी कसो उपयोग करून घेता स्पिरिच्युअलिटीचो? स्पिरिच्युअलिटी, अध्यात्म जें आसा तें अत्यंत गरजेचें आसा. आमी अनेक योग साधनाचे कार्यक्रम जे आसात आमचे कडेन, सुदैवान स्वामी हरी श्रद्धानंद सरस्वतीजी हे ऋषिकेशचे, ज्यांच्यांनी MA इन योग आणि साधना सगळ्या भारतभर, नेपाळात तांणी भ्रमण करून योग आणि साधनाचे प्रचार प्रसार केलो. अध्यात्मानूय तांची हातोटी आसा. यंग आसात ते, तरुण आसात वयान, तांचे निवास परवरी आसा. तांचे अनेक कार्यक्रम आमी सगळ्या गोंयभर अजून पर्यंत आयोजीत केले. आमकां योग साधना क्लासीस जे आसात, आमकां कितें समजा तणाव असलो खंयच्याय कामाचो किंवा कन्फ्युजन, संभ्रमावस्थेन समजा आमी असले जाल्यार तांचे कडेन वचून ते अधिकारी पुरुष आसात. अध्यात्मा बद्दल सामान्य मनीस जो आसा ताका जाण आसाच, तो त्या प्रमाणे जीवन व्यतीत करता. आमचे गोंयकारूय जाणटे जे आसात ते, पण केन्ना केन्ना तुवें ते अधिकारी पुरुषां बरोबर वचून तांचो दृश्टिकोन जो आसा
तो तांचो सल्लो आसा, तांचें मार्गदर्शन जें आसा तें घेवचें पडटा. त्यामुळे सुदैवान आमचे कडेन तशी वेवस्था आसा. आमी केन्नाय कुंडईचे पिठाधीश्वर जे आसात पूजनीय ब्रह्मेशानंद स्वामीजी तांच्याय कडेन आमचो संपर्क आसता आणि अनेक सल्ले जे आसात ते आमी तांच्याय कडल्यान घेतात. त्यामुळे आमचो असो ह्या संघटनेचो विश्वास जो आसा तो सगळ्यात पयलीं आमच्या भारत देशाचो सिक्वेन्स जो आसा तो म्हणजे धर्मसत्ता पयली, धर्मसत्तेच्या अंतर्गत समाजसत्ता, समाजसत्तेच्या अंतर्गत राजसत्ता आणि राजसत्तेच्या अंतर्गत अर्थसत्ता. हे चक्र जे आसा हे परते जालां आज. म्हणजे पयलीं अर्थसत्ता जाल्या, अर्थसत्तेच्या अंतर्गत राजसत्ता जाल्या, राजसत्तेच्या अंतर्गत समाजसत्ता आणि समाजसत्तेच्या अंतर्गत मागीर धर्मसत्ता. अशें चित्र जें आसा हें भयानक चित्र आसा. हे पयलींचे आमचे ओरिजिनल हे जे आसा क्रम जो आसा आमच्या संस्कृतीचो, धर्मसत्तेक पयलीं दवरप, हो क्रम जो आसा तो समाजान आमकां स्थित करचो पडटालो. आणि हे समजा आमी शक्य केलें. राजकारण्यांक, राजकीय लोकांक सर्वस्व मानपाचें समजा आमी बंद केलें जाल्यार मोठो ताजो फायदो जो आसा तो एकंदरीत समाज जिवनाक गोंयच्या जातलो हाची आमकां खात्री आसा. सर मग ऍक्च्युली तुम्ही सांगले खरें, थेरिटिकल आमकां समजूंक येता, पण ऍक्च्युली प्रॅक्टिकल जातले कशे गजाली? प्रॅक्टिकल ताच्या खातीर प्रयत्न करचे पडटले. अनेक जनप्रबोधन सगळ्या तालुक्यांनी जनजागरण करचें पडटलें. सुरवातीक तुमकां प्रतिसाद मेळचो ना, पण हळूहळू मागीर लोकांक मागीर ती आमची हें कळ्ळी, म्हणजे निश्ठा कळ्ळी ह्या विचारांचेर, जाल्यार लोक जो आसा तो सतर्क आनी सुजाण आसा गोंयचो आणि संस्कारीत सुद्धा आसा. ते फक्त संस्कारीत करपा खातीर, तांचे संस्कार भायर येवपा खातीर, हो मूळ संस्कार हांवें जो तुका सांगला ताज्या खातीर वातावरण करपाची आमची जबाबदारी आमच्या संघटनेची. बाकीचे आपोआप जे आसा म्हणजे व्यवस्था परिवर्तन, पयलीं समाज मानस परिवर्तन, तातूंतल्यान व्यवस्था परिवर्तन, व्यवस्था परिवर्तनांतल्यान ताजो तार्कीक परिणाम म्हणून राजकीय सत्ता परिवर्तन किंवा बाकीचे तुमकां हे ज्यो आसात म्हणजे सत्ता ज्यो आसात म्हणजे ज्यांच्या आधाराचेर समाज चुकीच्या दिशेन वचूंक लागले ते अपेक्षित परिणाम मेळटले. त्यामुळे समाज मानस परिवर्तन करतलो जाल्यार धर्मसत्ता गोंयांत जी आसा तांच्या आधाराचेर अनेक कार्यक्रम ते घडोवन हाडप गांवागांवांनी, हें आमची एक मोठी जबाबदारी आसा आणि त्या दृश्टीच्यान आमचे प्रयत्न चालले. सर म्हाका दिसता एका लागून सगळो एक बरो लिडर आसपाक जाय, आणि बरो लिडर जावपाक जाय जाल्यार एक प्रत्येक घरान एक जिजामाता एक आसपाकूच जाय. सर ऍक्च्युली जिजामाता कशी आसची आजकाल दृष्टिकोन दिसना आमकां, म्हटल्यार एक जशी एक जिजामातान शिवाजी महाराजा घडयलो त्या प्रमाणे एक आवय जावपाक जाय तुमच्या दृष्टिकोन कशें आसतलें? एक लिडर एक ऍक्च्युली लिडर खऱ्यांनी बरो जाय जाल्यार? ना, माता ही पूज्यूच आसा आमच्या संस्कृतीन, तिका प्रथम स्थान आसा. घर हें प्रथम विद्यालय आमी म्हणलां आमच्या संस्कृतीक. त्यामुळे गोंयच्या प्रत्येक घरातली माता जी आसा ती अपेक्षित संस्कारांचे संक्रमण जे आसा, सामाजिक चेतना वाडोवपाचे प्रयत्न आता हालींच्या काळात कमी जाल्यात. आपस्वार्थीपणा वाढूंक लागला दुर्दैवान. आणि समाज चिंतन करपाची शक्ती जी आसा म्हणजे मनशाची जर्नी समजा आमी पळयली जाल्यार गायीचे वासरू जे असता तिचो जन्म जातकूच वासरू सोमतें चलूंक लागता. मनशाचो जन्म जातकूच तशें जायना, ताका मोल्ड करचो पडटा न्ही. मोल्ड करचो पडटा म्हणटकूच भुरगो आसतना भुरगो जो आसा तो माती खावंक सोदता, उज्यान हात घालूंक सोदता सुरवातीक धाकटो आसतना. मागीर हळूहळू ताका संस्कारीत करून तो खेळूंक मागीर खेळणे बिळणे जे आसा ते फक्त तो भाव कोण भयण कोण हाचे ताका खबर आसना मातसो व्हडलो जातकूच. आणि आपलें खेळणें म्हणजे आपलें खेळणें, जशी पशु योनी करता म्हणजे तांची शिकार ती तांची शिकार. मागीर हळूहळू ताका घरची माताच परिवार कितें हें समजावन ताजेर अपेक्षीत संस्कार घडोवन ताका मागीर कळूंक लागता हो आपलो भाव ती आपली भयण. आणि परिवार चेतना, पारिवारीक चेतना जी आसा ती ताज्यान वाडूंक लागता. हाजेरूच आणि फुडें जें आसूंक जाय आशिल्लें ती सामाजीक चेतना संक्रमीत करूंक जाय आशिल्ली. थंय आमी खंय तरी आतां मनी ओरिएंटेड पर्स्पेक्टिव्ह आशिल्ले म्हणून जिवनाचो हो संस्कार जो आसा तो कमी जावपाक लागला घराघरांनी. पण अनेक संघटना आज गोंयांत आसा, वी आर ऑप्टिमिस्टीक, वी आर पॉझिटिव्ह. आणि अनेक माताय अश्यो आसा
की जे तुवें जिजामातांचें जें उदाहरण दिलां त्या प्रमाणे तांच्यांनी संस्कार अपेक्षीत घडोवन हाडल्यात भुरग्यांचेर आनी अशे अनेक तरुण अनेक युवा जे आसात ते आपापल्या पद्दतीन ताची प्रसिद्धी न करता आपापल्या गांवांनी आपापल्या शहरांनी कार्यरत आसात. त्यामुळे माता ही जी आसा तिचे कडल्यान सगळ्या तरेचे प्रयत्न जे आसा प्रत्येक मातेच्या स्वरुपान हांव जिजामातेकूच पळयता. हय. फक्त मागीर तूं शिक्षणाच्या आधाराचेर आनी कितें कितें जें आसा ताज्या आधाराचेर तूं आपकेंद्रीत जाता. तातूंत तूं आवय बापायक दोश दिवंक शकना. तांच्यांनी वेवस्थीत संस्कार केल्ले आसता तुजे. त्यामुळे ही मॉडर्निटी आसत, वेस्टर्नायझेशन आसत, ग्लोबलायझेशन ह्यो सगळ्यो ज्यो कन्सेप्ट जे आयले तातूंत कन्झ्युमरिस्ट एटिट्यूड वाडलो, इंडिव्हिज्युअलिझम वाडलें, म्हणजे व्यक्ती, परिवार, समुदाय, समाज, देश, दुनिया, सृष्टी आणि परमेश्टी अशें तो सिक्वेन्स आसूंक जाय आशिल्लो. ते व्यक्ती आणि परिवार पुरतीच आतां चेतना जी आसा ती थोडे कडेन तुका दिश्टी पडटा. बाकी गांव म्हणून आमकां उत्सवाच्या रुपान आसात, तांचे कितेंय कार्यक्रम आसात, एकवट जो आसा तो अजुनूय आसा. सर गोंयांत पळयलें जाल्यार खुबशे शेती कमी जाला. खूप जाणांनी आपले लँड विकले, आपले बिझनेसीस करपाक लागले. हय. देर इज नॉट रॉंग, प्रॉब्लम काय ना भितूर. पण तुमी शेतीच्या बिझनेसान किंवा शेती कशें कितें येयले किंवा कितें तुमचो कॉन्सेप्ट एक्चुअली शेतीचो? गोंयची मूळ ओळख जी आसा ती वी आर एन एग्रेरियन इकॉनॉमी, कृशी प्रधान राज्य हें. तें फक्त भाशणा पुरतें आतां उरलां. हे सगळे कृषी मंत्री बी जो आसा आनी सरकार जें आसा त्या भाशणांनी सांगता हें, पण मुळात परिस्थिती जी आसा ती अत्यंत वायट आसा. शेतीक ज्या प्रकारचें उत्तेजन दिवंक जाय आशिल्लें गोवा सरकारान कृषी खात्यान, कृषी मंत्री जो आसा तो प्रामुख्यान तांचे कडल्यान तें उत्तेजन मेळना अशा प्रकारचें चित्र आसा. म्हणजे सगळींच सरकारां जी आसा तांची अनास्था आशिल्ली. सो कृषी गोपालन ही संस्कृती गोंयच्या परत मूळ जें आसा, ज्या संस्कृतीन गोंयचें मूळ आसा कृषी गोपालनाच्या, कृषी म्हणजे बलराम जाचें शस्त्र जें आसा तें नांगर आसा आनी गोपालन म्हणजे श्री कृष्ण. त्यामुळे अशा प्रकारचें तें हें आसा, समीकरण आसा. आणि ती करपाची शेती वेवसायाचें पुनरुज्जीवन, एकंदरीत कृषी संस्कृती, कृषी क्रांती ही हाडपाची गोव्यान अत्यंत गरज आसा. तातूंतल्यान आमचो एक गट जो आसा, तिवरे गांवांतलो एक गट श्री परशुराम गोमंतक सेनेचो, तो फुडें आयलो आनी आमी एक शेत जें आसा अरावंड 6,000 स्क्वेअर मिटर, तातूंत आमी 2 सामुहीक दृश्ट्या सगळे जाण एकठांय येवन 2 तरेचे उकडे शीत जें आसा, म्हणजे एक ज्योती आनी एक कर्जत अशा प्रकारची रोयली. अनेक समस्या आयल्यो पण तांचेर मात करून आमकां हें करपाकूच जाय ह्या प्रेरणेन सगळे प्रेरीत जावन सगळे कार्यरत रावले आनी ताचें बरें फळ जें आसा अरावंड 3,000 किलो, 3 टन जें आसा, ते 2 प्रकारचे तांदूळ आमकां ताचें पीक जें आसा तें मेळिल्लें आसा. हे प्रयोग गोंयच्या सगळ्या गोंयच्या वाठारांनी कृषी क्रांती हाडपाच्या दृश्टींतल्यान जे समाजा कडल्यान प्रयोग लागतले ते हें मानून, शिरोधार्य मानून श्री परशुराम गोमंतक सेना अशा प्रकारची शेतां जीं आसा आतां आमकां अनुभव आयलो. फुडले मागीर आनीक 4 गजाली आनीक आमकां शिकूंक मेळटल्यो. अशा प्रकारचे सायमल्टेनियस एक्टिविटी, एग्रीकल्चर आणि गोवन सोशल डिस्कोर्स मुव्हिंग टुवर्ड्स फार्मिंग अशा प्रकारचें एक ध्येय जें आसा तें आमी साधूंक सोदतात आनी येणाऱ्या काळान तें आमकां तातूंत यश मेळटलें अशी एक अपेक्षा आसा. ह्या प्रयोगाक तुमकां लोकां कडल्यान कितें अपेक्षा आसा किंवा तुमचे कितें प्लॅन आसा फ्युचरा खातीर? हय, लोकां कडल्यान तांच्यांनी गोंयकार म्हणटा आसतना गोंयकार म्हणजे एक्झॅक्टली कितें हाचो बोध तांकां जावंक जाय. त्यामुळे फक्त मॉडर्निटीच्या आहाराक गेले आनी आमचे ट्रेडिशनल बिझनसीस, धंदे जे आसात ते तांच्यांनी तांचे कडेन लक्ष समजा दिवंक ना. जे मॉडर्नायज करून आजच्या परिस्थितीन इन टुडेज हे इकोसिस्टम आमी ते प्रेझेंट करूंक शकता. आतां आमचो प्रॉडक्ट जो आसा ज्योती, हे ताका भरपूर मागणी आमचेच गोंयकार जे आसात. म्हणजे प्रत्येक किलाक 10 पटींनी चड रेट दिवपाक सुद्धा आमचे कडेन मागणी आसा. पण मातशें आपल्याक दीत येता न्हू अशा प्रकारची मागणी आसा. तो एक नेटवर्क आमचे कडेन आसा. सो हळूहळू समाज म्हणून लोकांनी हाजे कडेन सकारात्मक दृश्ट्या पळोवचें आनी तांच्यांनी स्वता फुडाकार घेवचो. हे युवा वर्ग जो आसा तांच्यांनी शेती वेवसायान येवपाची गरज आसा. जेतूंतल्यान स्वयंपूर्णता जातात, स्वावलंबत्वूय येता न्ही. त्यामुळे प्रत्येक गजालीक राजकारणा कडेन वचून सरकारी नोकरी मागच्या परस
शेती वेवसायांतल्यान आनी ताका जें कितें लागणारें एक्सपर्टीज जें आसा, स्टेक होल्डर्स जे आसा ते सगळे आमचे कडेन आसा. आमी त्या प्रकारची मदत जो जो कोणाचो इंटरेस्ट आसा तांकां दिवपाक तयार आसात संघटना म्हणून. सर एक प्रॉब्लेम जावपाक शकता की ऑर्गॅनिक हं. आसा काय ना डावट हं. पडपाक शकता. ऑर्गॅनिक जाल्यार कशें आसा, थोड्यांक सर्टिफिकेटी ऑर्गॅनिक असतात हय. बट ऑर्गॅनिक नासता प्रोडक्ट. हय हय हेच्या हय कडल्यान हय कशें कितें सांबाळून रावप किंवा कशें पळोवप आमी, एक सामान्य मनशाचो प्रश्न. हय हय ना, ऑर्गॅनिक शेतीच आमकां हें करची पडटली. भारताचो एकंदरीत दृश्टिकोन पेस्टिसायड्स फर्टिलायझर सुद्दां जी आसा ती पीक वाडयणारी आसता, दुसरे जीव किटाणू बी मारणारी नासता. सो आमची फर्टिलायझर्स वेस्टर्न पेस्टिसायड्स जी आसा तातूंतल्यान सगळीं केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर विच इज प्रूवन न्ही आज. इट इज ट्रान्सलेटिंग इन टू डिफरंट कायंड्स ऑफ कॅन्सर्स. त्यामुळे ऑर्गॅनिक शेतीचेर भर दिवन हांगाचे कृषी खातें जें आसा तांच्यो अनेक योजना आसात. तांचे कडेन ज्या प्रकारची खतां, तांचे कडेन ज्या प्रकारची सीड्स आमकां जाय ती आमी उपलब्ध करून दिवंक शकता लोकांक. अशा प्रकारचो इकोसिस्टम तांचे कडेन आसा, फक्त तांकां पुश करपाची गरज आसा. आनी तो पुश जो आसा तो श्री परशुराम गोमंतक सेना इज रेडी टू बी अ ब्रिज इन बिटवीन. समजा आमचो कोण युवा आसा, कोणूय गोंयकार आसा, तो शेती वेवसाया कडेन वळटा जाल्यार ताका सर्वोपरी मदत जी आसा ती श्री परशुराम गोमंतक सेना ऑर्गॅनिक शेती हे सगळें लक्षांत दवरून ताका सगळो कितें जो इकोसिस्टम जो जाय तो आमी प्रोवायड करपाक तयार आसा.